प्रेसार दिसा एक एक्शन जाली मामलेदार पेडणेचे आणि एक रेस्टॉरंट सील केलें आनी ताचें नांव आशिल्लें हॉटेलो. आतां तें रेस्टॉरंट अशा जाग्याचेर आशिल्लें ज्या जाग्याचेर ते घडये येवपाकूच जायना आशिल्लें, कारण त्या जाग्याचें नांवूच अशें मिठागर वाडो आरंबोल. आतां मिठागर वाडो म्हणजे तो वाडो मिठागराचो आनी तो जागो मिठागर म्हणजे सॉल्ट पॅन, जंयच्यान एक्चुअली सॉल्ट काडप. इको सेन्सिटीव एरिया म्हणून आसा, त्या इको सेन्सिटीव एरियान सॉल्ट पॅन पडटा आनी त्या सॉल्ट पॅनांनी हांणी नायट क्लब्स घातले, रेस्टॉरंट घातले आनी ती पेड्यार केल्ली आसा. हें इतलेंच न्ही, हेजे फुडें हे कोण ओन करतालो प्रॉपर्टी हें चड इंट्रस्टींग. गोंयचे आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हे प्रॉपर्टी ओन करताले. हाजो अर्थ लक्ष्मीकांत पार्सेकार मिठागर ओन करताले आनी तेंच्यांनीच सांगलेल्या प्रमाणे तांणी ही प्रॉपर्टी लीज आवट केल्ली एका मनशाक, थंय ताणें रेस्टॉरंट घातलें. आतां 700 स्क्वेअर मिटराची हे प्रॉपर्टीन तें रेस्टॉरंट स्प्रेड आवट आसा. थंय वचपा खातीर उदकारसून तांणी ब्रीज केल्लो आसा आनी त्या मिठागरान तें रेस्टॉरंट आसा अशें आमकां आतां रिपोर्ट पळयला तेन्ना तरी कळटा. आतां त्या रेस्टॉरंटाचें लोकेशन पळयत जाल्यार तुमकां याद जातली सेम गजाल बचाची आशिल्ली. बचूय मिठागरान आशिल्लें, ताका वचपा खातीर एक रस्तो आशिल्लो आनी तें मदीं आशिल्लें. बचाक उजो लागलो, 25 शहीद जाले म्हणपा जाता, कारण ते मेले हांच्या सगळ्यांच्या कारणाक लागून. आतां हें रेस्टॉरंट आसा पळय तें पडटा लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांच्या प्रॉपर्टीन. आतां ते आज सील केल्या उपरांत जेन्ना पत्रकारांनी लक्ष्मीकांत पार्सेकारांक विचारलें तेन्ना लक्ष्मीकांत पार्सेकारांनी सांगलें की म्हजें काम जागो लीज आवट करपाचो आनी आपणे खंय 2 जाग्याचेर जागे लीज आवट केल्ले आसा. थंय तो कितें करता तें आय एम नॉट बॉदर, तें म्हाका पडून वचूना. आतां फायनली अशें जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो मनीस उलयता तेन्ना प्रश्नचिन्ह पडटा की आमी खंय आसा. आमकां मात तरी जबाबदारी आसपाक जाय की हांवें समज जागो कोणाक तरी लीज आवट केलो, त्या जाग्याचेर तो कितें करता ती जबाबदारी म्हाजीच आसता. त्या लिजाचेर तुवें कितें बरयल्लें आसा, ताका कितें चलोवपाक दिलें म्हणून बरयल्लें आसा हें फायंड आवट करचें पडटलें. तूं लीज अग्रिमेंटान ताका बरयल्लें आसतलें की थंय बाबा तूं मीठ काड म्हणून, जाल्यार हांव मानतां. पूण तुवें जर बरयल्लें आसा तें रेस्टॉरंट चलय म्हणून विदावट कन्वर्टींग द लँड, आयडियली मिठागरान कन्वर्जन जायना, पूण विदावट कन्वर्टींग द लँड तुवें जर रेस्टॉरंट चलोवपाक दिल्लें आसत जाल्यार म्हाका काय संबंद ना, म्हाका काय लागना अशें म्हणपाक शकना, कारण तितलीच जबाबदारी तुमचेरूय येता. मुख्यमंत्री आशिल्ले तुमी सगळ्या राज्याचे हेड आशिल्ले, तुमकां खबर आसा कशें चलता तें, एडमिनिस्ट्रेशन कशें चलता तें. तुमी हाज्या पयलीं मुख्यमंत्री आसतना भाशणां दिल्लीं आसा गोंया बद्दल. तेन्ना तुमी भाशणांनी गोंयचें सैम कशें राखप, पर्यावरण कशें राखप ह्यो गजाली सांगता, जाल्यार तुमच्या मिठागरान इल्लीगल क्लब किंवा इल्लीगल रेस्टॉरंट तातूंत खंय कॉटेजीसूय आशिल्ल्यो त्यो कश्यो आसा, त्यो कश्यो जाल्यो. कॅन यू जस्ट से की म्हाका पडून वचूना, हांवें लिजार दिलें आनी म्हजो विशय सोंपलो. हो विशय हांगा सोंपना आनी सोंपूं जायना. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो. लक्ष्मीकांत पार्सेकारांची आमी बायट आयकली, हांवें 4दा ती परत परत आयकली. तो म्हणटा हांव हॉटेलाच्या धंद्यान ना. फायन, आपूण शैक्षणीक संस्था चलयता आनी आपले एक बँक आसा, इट इज मल्टीपर्पज बँक ऑर अर्बन बँक आसा ती आसा. जर तुमी ह्या हॉटेलाच्या धंद्यान ना जाल्यार तुमी हे सगळे गजाली जावपाक एलाव कशें केले. तुमच्या जाग्यार कोण कितें करता ताची तुमी जबाबदारी कित्याक घेवना. आतां तुमी जेन्ना बचाचो उजो लागलो तेन्ना ताका कित्याक सांगूना बाबा हें सगळें काड म्हणून. बरें, बेटर लेट दॅन नेवर. एटलिस्ट हेज्या पयलीं तुमी चूक केली, पूण तेज्या नंतरूय तुमी चूक कशी चालू दवरली. आतां हें सगळें उलयता आसतना म्हाका याद जाता मायकल लोबोची. मायकल लोबोक जेन्ना आमी विचारिल्लें की बर्च्या विशीं, तो म्हणटा आपल्याक खबरूच ना म्हणटा ते मिठागरान थंय कितें चलना म्हणून. हें जावूच शकना, कारण मायकल लोबो आनी ताजी घरकान्न ही दोगूय जाण मेळून शिवोले आनी कलंगूट रूल करता. तांकां प्रत्येक गजाल, प्रत्येक हॉटेल, प्रत्येक
दुकान आसूं हॉटेल आसूं नायट क्लब आसूं हेंचे बद्दल म्हायती आसताच. लक्ष्मीकांत पार्सेकाराकूय दिश्टी पडूना बाबा आपल्या मिठागरान कोणें तरी थंय अशें रेस्टॉरंट घातलां किंवा अशे रूम्स दिल्ले आसा जेके वायलेशन केल्लें आसा, तर ते आपली जबाबदारी झटकूं शकता काय? हांव हो प्रश्न घेवन तुमच्या मुखार व्हिडिओ ह्या गजाली खातीर काडला की बच्या नंतर आमी पळयलें कांयच बदललेलें ना. कांय जाग्यांचेर एक्शन जाली पूण ते एक्शनी नंतर परत ते सील काडले, परत ते सगळी गजाली चलता. तुमी इंस्टाग्राम रील काडून पळयात, थंय ज्यो गजाली चलता आनी जे तरेन ते गोवा प्रमोट करता ते पळयत जाल्यार तुमकां लज दिसतली गोंयकार म्हणपा खातीर. बच्या नंतर एसेंब्लीन काल कॉलिंग अटेन्शन मोशन घातलें मायकल लोबोन आनी मायकल लोबो स्वता कॉलिंग अटेन्शन मोशन घालून येवूच ना आनी ते कॉलिंग अटेन्शन मोशन तो ना म्हणून घेवन आनी दुसरें मोशन घेता तेन्ना हांसत हांसत भितर सरता. तो एक्चुअली कोणाचेर आसनाशिल्लो, तो आमचेर आसतालो, गोंयकारांचेर आसतालो की तुमकां बाबा पळय आमी कितेंय करूं शकता, तुमी आमचें कांयच करूं शकना म्हणून. बचाचेर कॉलिंग अटेन्शन मोशन जावपाक जाय आशिल्लें. दुसरे वटेन बचाचो रेफरन्स ना म्हणून गव्हर्नराचो एड्रेसा वेळार जे ओपोजिशन वेलान धांवले आनी तांणी तो एड्रेस आयकूं ना, ते ओपोजिशन जेन्ना मायकल लोबोन तशें केलें तेन्ना विजय सरदेसाय फक्त एकूच रेफरन्स करता की ना अशें करप ना, तुमी सभापती तांकां सांगा अशें सांगून तो विशय सोंपयता. तेन्ना कित्याक ओपोजिशन वेलान वचूना परत अगेन्स्ट मायकल लोबो? कारण ही फकाणां जाली, विधानसभेची फकाणां जाली, तेन्ना कित्याक वचूना? ओपोजिशनांनी विरोधकांनी बचाचेर हाफ एन अवर डिस्कशन कित्याक मागूना? आजून म्हणसर तरी मागूना जेन्ना व्हिडिओ काडटा तो म्हणसर. म्हणजे हातून सगळें दिसता की सगळेच जाण मेळून आमकां पिशान काडटा अशी आमकां तरी सद्या जाल्लें आसा. लास्ट आशिल्लें ते लक्ष्मीकांत पार्सेकाराचो इन्सिडेंट जालो ताजे उपरांत तरी कळ्ळां की हांचेर विश्वास दवरच्या पयलीं 10 फावटी आमकां चिंतचें पडटलें. पूण सगळ्यांक हांव हेंच सांगता, जबाबदारी झटकूं शकना. मायकल लोबोन आजुनूय उत्तर दिवचें पडटलें की बचाची ताका खबर आशिल्लें काय ना. विरोधकांनी उत्तर दिवचें पडटलें की तेन्ना तेणी एसेंब्लीन बोवाळ कित्याक घालूना, मायकल लोबोच्या कंडक्टाचेर बोवाळ कित्याक ताणें घालूना. आनी लक्ष्मीकांत पार्सेकारांनी हाजीय जाप दिवची पडटली की बाबा तुमकां तुमच्या मिठागरान चलपी क्लब दिश्टी पडूना काय म्हणून, की आतां तुमी म्हाका कांयच खबर ना, म्हाका कांयच पडून गेल्लें ना, म्हजी जबाबदारी सोंपली अशें म्हणून तुमी जबाबदारी सोंपोवंक शकना. तुमी पळयतात गोवा न्यूज. ओ मेलो कितरे रास्ता पोज मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे, ब्रेक आनी केस लागतले. मुझे भाशे हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे, कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केला बरे? हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅगविल्स, वाह टायर चेंज, टायर सर्विस, वाह नायट्रोजन गॅस, व्हील अलाइनमेंट अँड बॅलन्सिंग, अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आनी जायते. हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आहा. गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो, एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आनी मग दोतोरा घेवत मरे. पळय